आजच्या खबराचित्र देवकार हांव जवाहर बर्वे. पळयत खबरो विस्तारान. रेव्हेन्यू, आलवारा, मोकासो हे सगळे विशय वेगवेगळे आसात. देखून पुराय गोंयचो विचार करून जमिनींचो विशय सुटावो करपाक जाय. वाळपयचो आमदार विश्वजीत राणेन सांगलें. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हातून लक्ष घालून हो विशय सुटावो करतलो अशें ताणें सांगलें. जमीन मालकी हक्कां खातीर 70तल्या लोकांनी वाळपय शारांत आंदोलन केल्लें. हे फाटभुंयेर विश्वजीत उलयतालो. पळयात तो कितें म्हणटा तो. Needs to be thoroughly examined and due process is to be followed, and I'm sure this process will evolve and things will go, discussions and all these things will take place over a period of time. See, your land becomes your right, and it's a very sensitive issue, but same time there has to be a process too. That process has to be demarcated, and I'm confident of our Chief Minister that he will find some solution to the larger picture. Don't look at it only as Mehrauli. You are trying to make it Mehrauli focus. It is not Mehrauli focus. It's a general issue, and I am always with the people. I have always been with the people, but same time, these people who are provoking the people are provoking for their vested interests. I am making it on record because they have always been in different political organizations, but when they were in those political organizations, they were not in a position to sort it. Leaving that part aside, my whole thing is that one has to understand each and every, because how to tell you, issues related to forest are different, issues related to encroachment on revenue land are different, issues related to Alwara land are different. So there has to be a comprehensive thought process all across the political spectrum to understand what we need to do in Goa. It's not only बाणावलेच्या विशयांचेर उलोवपाक आपल्याक चड वेळ जाय. थळावो आमदार चर्चिल आलेमावन मागला. लोकांचे प्रश्न मांडपाक हो वेळ पावचो ना तेन्ना आपल्याक आनीक वेळ जाय अशें ताचें म्हणणें. पॉयंट रेज करपाक असेंब्लीन तुमकां चान्सूच मेळ्ळो इश्यू डिस्कस करपाक. हय दिलें न्हू. सो तुमचे कितें वॉट्स युअर व्यूज? वॉट यू फील दॅट यू डोंट गेट अ टायम टू डिस्कस इश्यूज? दिला न्हू टायम काल म्हाका आनी उलोवपाक जाय. सो वॉट डू यू दिला थिंक? हांवें तेज्या वयची बाजून आपले. यू थिंक यू गेट मोर टायम? आय वॉन्ट मोर. रेल्वे रुळाचे दोट्टीकरण, तामनार वीज प्रकल्प आनी राष्ट्रीय महामार्ग आनी कोळसो ह्या विशयांचेर विधानसभेत उलोवपाक जाय आशिल्ले, पूण दुर्दैवान हे विशय चर्चेक आयलेच ना. कुठ्ठाळेचे आमदार एलिना साल्ढाणान हेचेर नाराजी उक्तायल्या. पळयात. There was no time given at all to discuss the issues because though my question was tabled at 3, there were other questions before that. Frankly, I would say some of the questions were irrelevant in the sense they were matters that could easily be discussed at the departmental level or with the engineers of the department to set things right. My question was based on burning issues of South Goa. And I am very upset and hurt that these issues have not been heard on the floor of the House. विजनरी कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्या खातेधारकांक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर पुरेपूर यत्न करतलो, सहकार मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. अश्यो कितल्योश्योच सोसायटी आसात, तांकां नोटीसी धाडून रीण वसूल करपा विशीं विचारिल्ल्याचें ताणें सांगलें. Settle them loans from this bank to another bank. That is also their issue. But we had also given a notice to in the year 2016 not to deposit anything in that visionary bank. But still the people have sidelined that notice, and still they have made the business with the pygmy agents and all that, and they have also agree with that. But my hard effort will be there to give the justice to these people. But I cannot give you the assurance as of what I am going to do it. But definitely the law and the act will be amended within short span of time, and that will be discussed at the forthcoming assembly session. This is what I have decided to go for. घुवळी वखदांक लागून तरणाटी पिळगी काबार जातली तेन्ना घुवळी वखदां म्हणटात ती नाकाच, मांद्रेचो आमदार दयानंद सोपटेन सांगलें. हांव असो माणूस उलयता कमी, पण जर उलोवपाची संदी जर मेळ्ळी तर म्हाज्या समोर जर कितलोय मोठो आनी समाजाक स्वताक मोठो हांव कॅर करिना, बिकॉज आय एम कन्सर्न विथ माय पीपल ऑफ मांद्रे. Okay, when you talk about this drugs issue, especially like cannabis and all, तुमची coastal area, असले आसपाक हे पळय हांव अशें मनीस सोडून हाडटा, पोलीस ऑफिसर अशें सोडून हाडटात. आतां सुद्दां जो पोलीस ऑफिसर हाडला
हांवें फाटल्यान लायला. ड्रग्स म्हणटा तो नाकाच. एक क्वेश्चन कन्सर्न तुमचो मिनिस्टर आहा पळय, टुरिजम मिनिस्टर, तांकां तुमी विचार. तुमच्या फ्रेंडाक ओके. येस. सो तुम्ही पावराचो इश्यू काल डिस्कस केलो. हय. कितें जालें सर? पावर मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर आहा पावर मिनिस्टर ताणें म्हाका एश्योरन्स दिला आनी म्हाका गॅरंटी आहा ते करून येतलो. तुम्ही तुमच्याच रुलिंगाचेरच नाही हे पळय इश्यू ऑफ पर्सन म्हणजे पीपल ऑफ मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी तो रेज करपाकच जाय न्ही. थंय हांव ते गव्हर्मेंटान आहा म्हाज्या कलिग्साक हर्ट जातलें हें चिंतूंक जायना. म्हाका चिंतूंक जाय म्हाज्या लोकांचें. आनी जो पर्यंत हांव तो इश्यू काडिना तो पर्यंत ताच्या लक्षान येना. ताचे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर ज्या पद्दतीन काम करतात ते ताकाय कळना म्हणून ते काडचें पडटा. गोवा 365 खातीर विधानसभेंतल्यान इर्शाद शेख. स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांनी निमाणे कडेन नोकऱ्या खातीरचें झूज आवर्तें घेतलां. 31 मार्चा मेरेन सरकारान तेंच्यो मागण्यो मान्य करपाचें आश्वासन दिल्ल्यान तेंच्यांनी आपलें आंदोलन फाटीं घेतलां. भाजपाचो प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन मध्यस्थी करून आंदोलन सोंपयलें. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच तांचे सरकार आनी आमच्या मदीं हाजीर आसात म्हळ्यार गोंय प्रदेशाध्यक्ष श्री सदानंद तानावडे. सरकारान आमची दखल घेतली. सगळ्या विशयांचेर चर्चा करून विशयाचेर आयज हो आमरण उपोशणाचो सुटावो केल्लो आसा. फाटले 19 दीस आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलनाक बसलेल्या स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांनी शुक्रारच्यान आमरण उपोशणाक सुरवात केल्ली. नोकऱ्यांच्या बाबतीत आमकां आश्वासन नाका, लेखी उतर दियात ही त्यांची मुख्य मागणी आसलेली. गेले 8 दीस आझाद मैदानाचेर आमचे गोंयचे स्वातंत्र्य सैनीक आनी तेंची भुरगीं ही उपोशणाक बशिल्लीं. तेंच्या कांय मागण्यो आसल्यो. आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी काल विधानसभेतूय सांगिल्लें आनी आजूय तेंच्यांनी सांगिल्लें आसा की तेंच्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो मागण्यो पूर्ण करतलो म्हूण ताका सांगिल्लें आसा. हांगा आज उपोशण फाटीं घेवपाक लागून तांकां रिक्वेस्ट केली. हांव खरोखरच स्वातंत्र्य सैनीक आनी बाकीचे जेंच्यांनी गेले 8 दीस हांगा उपोशण केलें तेंचे आभार व्यक्त करता. कारण तेंच्यांनी सगळ्यांनी आज पासून हे उपोशण मागीर फाटल्यान घेतिल्लें आसा. आनी हाच्या नंतर सांजचे 4 वरांचेर मुख्यमंत्र्या बरोबर तेंचे कांय प्रमुख जे आसा त्यांची बैठक जातली. आनी मुख्यमंत्र्यान काल जशें विधानसभेन सांगिल्लें आसा कारण मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आसा कारण ही 60वें वर्ष आमी सेलिब्रेट करतात आनी जे स्वातंत्र्य सैनीक हे गोंय मुक्त करपाक लागून झगडले वावुरले ते अशें बसूं जायना. ही ज्या तरेन स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर वदर तांच्यांनी उलयलें की तांचें एक स्वप्न आसलें. कारण आज आमी पळयतात वेगवेगळे राजकीय पार्टी ताचो राजकीय फायदो कसो मेळटलो तो पळयतात. पण भारतीय जनता पार्टीचे मुख्यमंत्री त्या वेळार मनोहर पर्रीकर तांच्यांनी तांचो विशय सुटावो जावपाक जाय म्हणून काय त्या वेळार डायरेक्ट विदावट तांकां इंटरव्यू न घेता डायरेक्ट तांची रिक्रुटमेंट करप अशा तरेची एक वेवस्था लायिल्ली. आनी आजचे आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी सुद्दां इमिजिएटली तेंचे बरोबर चर्चा करून तेंची हो जो विशय तेंचो आसा ज्या विशयाक लागून तांकां आज हांगा बसचें पडलें तो विशय सोडप अशें ठरयल्लें आसा. आनी हांव खरोखरच सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता कारण तेंच्यांनी सगळ्यांनी सरकाराचेर विश्वास दवरलेलो आसा आनी आजचें उपोशण फाटीं घेवपाक तेंच्यांनी आमकां सगळ्यांनी सहकार्य केल्लें आसा. आमकां सरकारान तशेंच गोंयचे मुखेलमंत्री श्री प्रमोद सावंत हांणी आपल्या उतराक सामकें तटस्थ रावन आयज हे लेखी आश्वासन आमकां आयज दिल्लें आसा. ताच्या खातीर आमी फ्रिडम फायटर्स तशेंच सगळ्या फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमी सरकाराक सांगलेलें की ह्यो ज्यो सुटावो जाल्या उपरांत आमचो आनी आमी हांगा एज्युकेशनाक येवचे ना कारण आमकां येवपाचें ना. फक्त आमचे मागणी आसलेली की जॉब आमकां जाय आमी आनी कांयच मागिना. त्या प्रमाणे सरकारान ह्यो ज्यो मागण्यो आसलेल्यो ताचेर विचार करून आमकां लेखी आश्वासनूय दिलें आयज तुमच्या समक्ष दिल्लें आसा. त्याच प्रमाणे आमी सरकाराक त्याच प्रमाणे करून दिला की ज्या प्रमाणे स्वर्गेश पर्रीकर हांणी 13 आमकां वेगळे करून एक वेगळे लिस्ट तयार केलें आनी ऑपॉर्च्युनिटीज मेळच्यो आनी जॉबाचो सुटावो जावचो फास्ट प्रोसेस जावचो म्हणून केल्ले त्या प्रमाणे
आयज सरकारान ते फुडाकार घेवन सामको मेकळ्यो करपाचो घेतलेलो आसा फुडाकार 31 मार्च पर्यंत. तशेंच 26 जे अनरजिस्टर आसला तांकां भितर घेतलात, तांचे व्हेरिफिकेशन जावन तांकां मेकळे करपाचे सामके ठाम निर्णय दिल्लो आसा आनी त्या पर्यंत गंभीरतेच्या रितीन सगळे प्रोसेस तांच्यांनी सुरू केल्या. त्या खातीर आमी तांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां हे निवेदन दिता की ह्या फुडें स्वातंत्र्य सैनीक किंवा स्वातंत्र्य सैनिकी भुरगीं आमचो जो ग्रुप आसा तो केन्नाच ह्या आझाद मैदानाचेर ह्या विशयाचेर आमी एजिटेशन करपाक येवचे ना आनी सरकारान आमकां गंभीर दखल घेतलेलीच आसा. त्या खातीर आमी तांचे देव बरें करूं म्हणटा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसींतल्यान भाजपा सरकारान सेक्युलरिझम उतर काडून उडयला. नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीच्या नांवान भाजपा सरकारान भुरग्यांचे रोबोट करपाचें षडयंत्र चलयलां. तेचेर आमी आवाज काडपाचे आसले, पूण अधिवेशन उण्या दिसांचे घेतलेल्यान तें आमी करपाक शकले नात. चड दीस अधिवेशन घेतलेले जाल्यार सरकाराची कारस्थानां आनी भानगडी भायर येवपाच्यो. गोवा फॉरवर्डाचो विजय सरदेसाय म्हणटा. विधानसभा अधिवेशनाचो दुसरो दीस. कोवीड वॉरियर्सांच्या अभिनंदनाचो ठराव. पूण खऱ्या कोवीड वॉरियर्सांचें कौतुक करपाचें सोडून सत्ताधाऱ्यांनी फक्त प्रधानमंत्री मोदी आनी प्रमोद सावंताचे गुणगान गायले. गोवा फॉरवर्डाचो सर्वे सर्वा विजय सरदेसायान शीण काडलो. सभापती बायस वागलो. सभाघर सभापती न्हू जाल्यार मुख्यमंत्र्याची ऑफिस चलयता असोय ताणें आरोप केला. सभाघरात जे जे आरोप जाले तांकां ताणें उपरांत पत्रकार परिशदेंत जापो दिल्यात. पळयात. सरकारान खूब कारस्थानां केल्लीं आहा, खूब भानगड्यो केल्ल्यो आहा. ह्यो भानगड्यांचेर एक्सप्लेनेशन जर तांकां विचारलें जाल्यार ते टायम पास करतात एसेंब्लीन आनी प्रश्न येवंक दिनात. पयलींच ते कोविडाच्या नांवान एसेंब्ली ल्हान घेतात. तातल्या तातूंत डिस्कशन मेन विशयांचेर जावचें न्ही हाचे खातीर टायम वेस्टींग टॅक्टिक्स वापरतात. इंग्लीश भाशेन आनी चड करून पार्लमेंटरी डेमोक्रेसीन लेजिस्लेटीव पॉलिटिक्सान एक कन्सेप्ट आसा फिलिबस्टर. फिलिबस्टर म्हणल्यार टायम पास करप, एक वस्तूचेर झांकण्यो मारप, चड वेळ उलोवप आनी टायम वेस्ट करप हावजाचो. हें आज आमी प्रश्न क्वेश्चन आवराचेर क्लियर फ्रांसीस सिल्वेराच्या प्रश्नान आनी मागीर कोणाचे तें सोपटेच्या प्रश्नाचेर सामकें ओपन सिद्ध जालें आनी गोंयचे जनतेन तें पळयलां आसतलें. इतलें की तांचोच लेजिस्लेटीव अफेर्स मिनिस्टर मोविन गुदिनो उठून ताणें सांगचें पडलें की डायरेक्ट क्वेश्चन तूं विचार. सो स्पिकरान म्हाका दिसता हावस सामको सोडिल्लो आहा आनी मुख्यमंत्र्याचें ऑफिस हावस चलयता, फाटल्यांतल्यान रिमोट कंट्रोल करून चलयता. होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेयात, मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शनाची कंट्रोवर्सीचे कितें ती क्लॅरिटी दियात. मागीर थंय क्लस्टर्स म्हणटा ते आहा ते क्लस्टर म्हणटा तेजो अर्थ कितें तो सांगात. सेक्युलरिझम म्हणटा तें उतर नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसींतलें काडलां तें जावचें न्ही. जे नॅशनल इंटिग्रेशन म्हणटा तो कन्सेप्ट जो आसूंक जाय आशिल्लो ते जाग्यार थंय कल्चरल नॅशनलिझमाचो कन्सेप्ट हाडला. म्हळ्यार राजकारण चलयल्ले भशेन भुरग्याचें फुडलें जिवीत रिमोट कंट्रोल करून मॅकनायज करून रोबोज करपाचे भुरग्यांक एक जें षडयंत्र चलना नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीच्या नांवान हें आमी आज एक्सपोज करपाचें आशिल्लें. आमकां थंय चान्स मेळोना कित्याक थंय तांणी टायम वेस्ट केल्लो आहा. आमी हें उघडपणान इतल्या खातीर सांगता कित्याक वी वील मूव दीस एज आयदर कॉलिंग एटेन्शन or we will move this for special discussion, half an hour discussion, wherein we want clarity from the government. खंयचोय इश्यू जो आमी उलयला वो क्लियर कट मुद्द्याचेर आसा आनी आमचे डिमांड्स क्लियर आहा. वयल्या वयर आमी उलयना. इवन आतां जें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन हाडलां, जें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनान कोवीड वॉरियरांक कॉंग्रेच्युलेट करूंक ना, ते फक्त कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता प्रधानमंत्र्याक आनीक 2 वॅक्सीन केल्ल्या लोकांक. हांगा आमी करूंक सोदताले कोवीड वॉरियरांक जे कोण शहीद जाले कोविडा खातीर गव्हर्मेंटाचे मिसमॅनेजमेंटा खातीर तांकां. आनी आमी मागूंक सोदताले की फॉल्स कॉन्फिडन्स जे वॅक्सिनाचेर थोडे वॅक्सिनाचेर वीच हॅव नॉट अंडरगॉन थर्ड ट्रायल्स आनी ताजे रिपोर्ट्स भायर येवंक ना. And as not recommended by me, but recommended by Lancet, which is the biggest medical journal in the history of the world, in the globally considered as one of the best journals, dependable medical journals. तांणी सांगिल्लें आहा. सो आमचे इतली छिटकावणी आशिल्ली हावजाक की आमी सरकाराक पूर्णपणान सहकार्य दिवपाक सोदतात
पुणून लोकांक फॉल्स सेन्स ऑफ कॉन्फिडन्स दिवं नाकात दॅट द बिगस्ट बेनिफिशरीज ऑफ कोविड इन इंडिया हॅव बीन द BJP and the largest losers have been the people of India. The GDP has gone down, but the prices of gas, diesel and petrol have gone up more higher than ever before. So BJP only benefits from every adversity people of India get. Just like that, the speaker here is using that as an excuse not to hear the murder of democracy of the 10th schedule of the constitution. Now the case has been filed by the Congress, so it is for them to argue the case. But what can be seen, and my independent view is, that speaker is being pressurized by the government and he is acting under bias. So 60वें वर्ष लागले म्हणून कसले सेलिब्रेशन आहे काय इलेक्शन इयर हे पैसे थंय काढून थंय मोडपाचे आणि जे भितरूच पैसे खावपाचे. सो जेन्ना तुम्ही इतले 100 कोटी रुपया सेलिब्रेशनाक म्हणून सोदतात आनी तुम्ही फ्रीडम फायटरांक न्याय दिवंक शकना जाल्यार कितें करपाचें आनी उरला कितें. हाजेरूच कळटा की हो गोंयचो सरकार न्ही, हो सावंतवाडीचोच सरकार. ते भायर विजय सरदेसाय गोंयची सरकाराची कॅसिनो पॉलिसी, गांजा लागवड, गोवा मायल्स अशा साबार विशयांचेर उलयलो. इतलेंच न्हू जाल्यार डबल ट्रॅकिंग हें कोळशाचे येरादारे खातीरच चल्लां हें सभाघरांत सिद्ध जावपाचें. त्या संदर्भात एलिनाचो प्रश्न आसलो जाल्यार जयेश साळगांवकाराचो राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाचेर प्रश्न आसलो. पूण म्हत्वाच्या विशया बदला प्रधानमंत्र्याची आनी मुख्यमंत्र्याची तोखणाय करपाक वेळ वगडायलो असो ताचो आरोप. See, I was not with Mr. Parrikar when decision was taken to about mining. I was his critic. As far as Goa Miles is concerned, Michael Lobo has made a statement. I am surprised that those who consider Parrikar their guru are silent. Silent is taken as consent. Michael Lobo is also in the cabinet today. Was been a Parrikar from Parra. So he is more Parrikar than me to speak about Parrikar. So I am not replying. Especially because when we reply for Parrikar, this Pramod Sawant gets disturbed. So we have made Parrikar into his private property. Let him answer for it. कित्याक इतले बाई म्हणून मतां घेतात पळय करा मरे कसलें स्थळ करता म्हणून हातून दिलां गव्हर्नर एड्रेसाक. सो स्थळ करचे पयलीं उतरां दियात सांगूनी मरे कळोनी मरे आमकां कोण खरें कितें तें. आं कित्याक आमी ताचे बरोबर सरकारान आशिल्ले हाजो अर्थ BJPन भितर कितें चलता तें आमकां खबर ना. आमी कॉमन मिनिमम प्रोग्रामाच्या आदाराचेर चलताले. आमी तांच्या घरान तांच्या रान्नीन कितें रान्नीच्या चुलीन कितें जातालें तें पळोवंक आमी वचूंक ना. आदलो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकाराच्या विरोधात आपूण कितेंच उलोवंक ना. जी मोख मुखार दवरून पर्रीकारान गोवा मायल्स गोंयांत हाडली ती कुशीकच उरली. हो प्रस्न आतां आमकां सोडोवपाक जाय. मायकलान स्पश्टीकरण दिलां. गोवा मायल्साच्या विशयावयल्यान मायकलान मनोहर पर्रीकाराच्या विरोधात वक्तव्य केल्ल्यान व्हडलो बोळ जाल्लो. उपरांत भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन मायकलाक समज दिल्ली. The media has shown it. I have never spoken against our leader Manohar Parrikar. Always treated him as a leader because he was the person who has given me the opportunity to contest the first election. Including Zilla, when I won independent, he has supported me. On that time there were no BJP ticket and all. I contested independent supported by Manohar Parrikar at that particular time, and I defeated Dr. Wilfred D'Souza's son-in-law. So I cannot talk against him. What I have spoken is totally different. Against him is totally different. Against म्हणजे कितें? आमी तेजे against. But today as a BJP president has said. But whenever we speak like this, the press or media shows us in the other way. So it has been shown like that. What about your reaction on the president? President has spoken to me that because the things have come on the media, but there is nothing I have spoken against Manohar Parrikar. You didn't say that. No. What I have said? तू म्हणून म्हणटा तू कितें ते अगेन पर्रीकाराचे अगेन्स्ट खंय उलयलो तूं दाखय मरे म्हाका. अगेन्स्ट म्हणजे कितें? व्हॉट इज द मिनींग ऑफ अगेन्स्ट? You said that he created a confusion called Goa Miles. Goa Miles and mining setup. Goa Miles हांवें काय पास करूंक ना. Goa Miles पास जाल्ले when Manohar Parrikar was the chief minister. What is wrong if I say that? Did I pass it? Or did Dr. Pramod Sawant pass it? No.
because past then we have to rectify it today. No, but mining. That issue जो इश्यू त्या टायमार जालो हीज आनी तेंय म्हटलां तूं पळय काडून यू सी द क्लिप हीज इंटेंशन वॉज टू पुट टॅक्सी प्रॉब्लम इन प्लेस बट दॅट इंटेंशन ऑफ हीज डीड नॉट क्लिक 2 years जाली हें जाग्यार पडोंक ना आतां आमकां जाग्यार घालपाक जाय हें म्हटलां आमी उलयलें कितें आहा तें फाल्यां उलय म्हणजे हांव अशें म्हणटा की पयली गोश्ट म्हणजे मायकल रोबोट जें कितें मनोहर पर्रीकर उलयलां तें अत्यंत चुकीचें आसा हें ताणें उलोवं जायना. मनोहर पर्रीकर हे भारतीय जनता पार्टी सगळ्यात व्हडले लिडर गोंयचे लिडर आसात पण हाचे पेक्षा सबंद देशाचे व्हडले लिडर ज्यांच्यांनी भारतीय जनता पार्टी गोंया भितर गांवां भितर पावयली भारतीय जनता पार्टी व्हडली केली आनी त्यांच्या नांवाचेरच त्या वेळाचेर हे सगळेच जाण गोंया भितर निवडून आयल्यात आनी ताका लागून आज जर तो उलयता आसत जाल्यार तें चुकीचें आसा हांव कंडेम करता हें उलोवप तेचें आनी ताका लागून ताका आफोन हाडूनय आमी सांगिल्लें आसा अशा तरेचें उलोवप तेणेच न्हय खंयच्याच कोणेनूच उलोवपाक जायना हें ताका सांगिल्लें आसा आनी तेणेंय सांगिल्लें आसा की हाच्या फुडें अशें उलोवप जावचें ना म्हणून आमी उलयलां एक्शन कशें आसता एखाद्याचेर एक्शन म्हूण कितें घेतलो तेणें सांगलें की उलोवप हाच्या फुडें जावचें ना म्हणून तेणें सांगलें न्ही इट हॅज बीन एग्रीड एक्शन ताका सांगलें उलोवप पण अशें कारण कितें तर हेचेर उलोवपाक कितें आसा की प्रत्येक मनशान चिंतूं जाय एखादी गोश्ट उलयता आसतना आनी मनोहर भाई पर्रीकरांचेर जरी एखादो उलयता आसत जाल्यार तांणी विचार करपाक जाय आनी उलोवपाक जाय. आतां कितें आसा वैयक्तीक कोणाचेर आमी फक्त ताका आपोवन हाडून सांगपाक शकता त्या प्रमाणे ताका सांगिल्लें आसा आनी तेणें आमकां सांगिल्लें आसा की हाच्या फुडें तशें उलोवप जावचें ना. गोवा 365 खातीर विधानसभा संकुलांतल्यान इर्शाद शेख आनी श्याम च्यारी. कवळेकारांक वैकुंठ धामाच्या रुपात सुसज्ज अशी मसणभूंय मेळ्ळ्या. कितलेशेच वर्सांची कवळेकारांची मागणी पूर्ण जाली अशा उतरांनी सरपंचान आनी थळाव्यांनी ते विशीं समाधान उक्तायलां. पळयात. कवळे पंचायतीच्यो एकूण 3 मसणभुंयो आसात. वैकुंठ धाम ही मसणभूंय लोकांची मागणे वयल्यान थळावे पंचायतीन सगळे तरेन सुसज्ज केल्या. गांवांतल्या लोकांक बरे तरेन निमणो प्रवास करपाक मेळचो ह्या हेतान पंचायतीन लांकडां आनी हेर सगळ्यो सुविधा उपलब्ध करून दिल्यात अशें सरपंच राजेश कवळेकारान सांगलें. पळयात ताचें उतर आनी थळाव्यांच्यो प्रतिक्रिया. सगळ्यात पयलीं कवळे पंचायतीची वैकुंठ धाम स्मशानभूमी आसा त्या पंचायतीक आमी आज पंचायतीन सुरवात केल्ली आसा. आमच्यो टोटल कवळे ग्रामपंचायतीच्यो 3 स्मशानभूमी एक कवळे पंचायती कडेन एक येता आनी एक बायपास रोडार येता. सो ह्यो 3य स्मशानभूमी ज्यो आसा ह्यो पंचायतीच्या अंडर येता. आमी ह्यो स्मशानभूमी कोणाच्याच अंडर दिवना हेजो फूल अधिकार हो पंचायतीचेर आसा अशें आमी एक रिजोल्युशन घेतलेलें आसा. आज आमी ठरयलें की 2000 आमी हे लांकडाचे घेतले ते प्रमाणे आमी शिडी केल्ली आसा. शिडी आमी आज रेडीमेड करून हाडलेली आसा आनी जेन्ना कोणाच्या घरांतलो एक मनीस भायर पडटलो तेन्ना हांगसरल्यान येवन ही शिडी व्हरची आनी आमी असो रूल फॉर्म केला की 12 दीस जाले नंतर पंचायतीन येवन जे कोणाच्या घरांतलो जर मनीस भायर पडटा तेणें 2000 मागीर येवन पंचायतीन रिसीट काडची अशें आमी ठरयल्लें आसा. हे गांवांत सगळ्याक आमी सुविधा उपलब्ध करून दिल्ली आसा आनी गांवच्या लोकांनी ह्या सुविधेचो लाभ घेवचो जेणे करून खूब तेंपाची ही मागणी आशिल्ली आनी म्हाका खबर आसा की आनी खुबश्यो गोश्टी ह्या स्मशानभूमीन करपाक जाय ते आमचे काम करपाची आमी सुरवात केल्ली आसा. पंचायतीन आयज आमकां लांकडां तशीच एक शिडी दिल्ली आसा आनी म्हाका लांकडाची खूब कमी पडटाली आनी आमच्या शिडीचो प्रॉब्लेम जाता जाय आशिल्लो आमची शिडी त्या खातीर हांव कवळे पंचायतीचे ग्रामस्थांचे सगळ्यांचे आभार मानता. हांव कवळे वाठारांचो तेन्ना ही लांकडां बीन पंचायत आमकां हें करता न्हू ती भरपूर कमी पडटाली. आतां तेणी ती सुविधा केल्ली आसा सगळी लांकडांची म्हूण शिडी म्हूण हें करून हांव केन्नाच कोणा हें नाशिल्लें तेन्ना कोणाकूच आतां कमी पडपाना हें हांव मागतां हाचे कडेन आनी सरपंच हे सगळे पंचा कडेन बीन आनी खंयचे वाठाराचे गांवचे लोकांचे कडेन आनी आमी आसतात खंयच्याच हेका कितें प्रोग्राम हें आसता न्हू तेन्ना आमी हे आसतात सगळे हितून. आनी हे कवळे पंचायतीन जे आयज लांकडाचे आनी सीडी जे उपलब्ध केल्ली आसा ती खूब खरोखर बरी आसा. कित्याक आमी जी लांकडां हाडटाले पळय न्हू ते आमकां कमीत कमी 4 ते 5 हजार आमकां लांकडांकूच मोडचे पडटाले. ते पंचायतीन एक 2 हजार भितर गरीब लोकां आनी सादारण लोकांक बरें हें केल्लें आसा
आनी तशेंच हांव अशीच बरी बरी कामां करची अशें हांव सरपंचा कडेन मागता आनी पंचायती मेंबरा कडेन मागता. गोवा 365 खातीर कवळेच्यान कृष्णा नायक. आनी आयच्या हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.